Gani saibili Ais tuja payasuri Viswasanaya wami जे भेटेक सुरुवातीन गीत गाऊयात नंबर सगळी आम्ही यात्रेकरां चिंताच्या पुण्यात पावला Madamci yatra Krista songi sogo jekza Toria have samche moka Sogli ami yatre kara Anondan soltawa Poron sosta banta tamso Sangati go jekza Sogli ami yatrikara Anondan soltawa Surat sasabanta tamso Sangati godetza बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमची सवे आसूं मोगाच्या भयणी बाबांनो आमी सगळी ह्या संवसारात जावन आसा यात्रीकारां आमची यात्रा चलतना आमी आमची नजर सर्गीच्या वाटेर दवरूंक खूब म्हत्वाचें आयज जावं आसा नोवेनाचो निमाणो दीस आनी आयच्या सेवा धर्माचो विशय जावन आसा आंकवार मारिया सगळ्या यात्रीकारांचो भरवासो यात्रीकारांच्या आत्मीक यात्रेंत दिशा दाखयता आपले संवसारी जिवीत जियेतना आंकवार मरयेन सदांच देवाचेर आपली नदर दवरली ताचीच खुशी केली आनी संवसारात तिची यात्रा सोंपल्या उपरांत देवान तिका कुडी आत्म्यांत सोयत स्वर्गार व्हेली तर आमी सगळी आंकवार मारियाची देख घेवन आमची आत्मीक यात्रा चलतना सर्गीच्या वस्तूचेर आमची नदर दवरूंक आमकां कृपा आनी बोल ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांतल्यान मागुया मोगाळ इश्टनू काही बरो विशय आयच्या सेवा धर्माचो आंकवार मारिया सगळ्या यात्रीकारांचो बरवसो यात्रीकारांच्या उत्मीक यात्रेंत दिशा दाखयता आमी यात्रीकारां म्हणटोच देवाचो आशिर्वाद आमचेर सगळ्यांचेर मागुया आनी आमच्यो गरजो आमचे आवडी आमचे प्रश्न देवा फुडें घालतना इश्टानो आयज केली भाशेन आपलो जल्माचो दीस आपल्यो एनिवर्सरी मनयतल्या बाबा भयणां पासत मागुया देवाची कृपा देवाची गोठाय तांकां मागुया बरोबर जायती आमची लग्न जालेली जोडी भुरग्याच्या देण्या पासत आश येता तांकांय देवाचो आशिर्वाद मागुया मोगाळ इश्टानो ह्या दिसांनी जायत्या जाणांनी कुमसार केल्ले आसा आनी ह्या कुमसारांतल्यान जायत्या जाणांनी थोडे निर्णय घेतलेले आसात तांकां पवित्र आत्म्याची गोठाय आमच्या मागण्यांची गरज हे निर्णय कुमसारा वरवीं जे निर्णय ताणें घेतल्यात तांचेर थीर रावंक पातकाचेर झुजूंक ह्या बाबा भयणांक
आमच्या मागण्यांची गरज म्हणटूच ही सगळी मागणी एकठांय करुया आनी केल्ले भशेन सायबा तुज्या आशिर्वादान आमकां बोर म्हणून मागुया. पयलें स्तोत्र आमी गायतले हांव नंबर 828 सर्वेस्पराच्या मनाक. सर्वेस्पराच्या मनाक मोवे गीत रचून गायात आमचे खातीर वचोया ताणें करून दाखोया सर्वेस्पराच्या मनाक संतोषान गीत गायता सर्वेस्पराच्या मनाक संतोषान गीत गायता. दुसरें स्तोत्र आमी गायतले हांव नंबर 832 सर्वेस्परा मुखारियात. सर्वेस्परा मुखारिया ताका दिन वासुया मोगीर करप आमचे तारण ताका वाकानुया सर्वेस्परा मुखारिया ताका दिन वासुया मोगीर करप आमचे तारण ताका वाकानुया. आखी प्रितूम सगलो संवसार ताणेंच मकान आसा वचून पर्वत खगोल दर्येक ताणेंच करून आयल्या सर्वेस्परा मुखारिया ताका दिन वासुया मोगीर करप आमचे तारण ताका वाकानुया. तिसरें स्तोत्र आमी गायतले हांव नंबर F8 जेजू सोमी जेजू सोमी. Bapa's moviment por God korak Bapa's moviment por God korak Jesus somi Jesus somi Ewa ceso in corestace Tori deva vormi do Jesus bolai da coilina Bapa's moviment por God korak Bapa's moviment por God korak Jesus somi Jesus somi. आणि सोरपदवेदा देव आमची काकलूत करूंक आणि आमची पातकां भोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इश्टाक संसारी सर्वेस्पराक देवाक स्वर्गीच्या रायाक सोदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करताव आमी तुका दिन वाचताव तुज्यातून वैभवा पासून आमी तुका वाखाणटाव उमयान जेजू क्रिस्तान बापाच्या एकल्यान पुतान
मागणी ऐकून घे. कित्याक कोवी आज्ञाचा गादी देवा बापाचे मोहिमे शिरगिस्तात एकलोच तू पोवी एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. आमेन आमेन प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, भोवभाग्य नाकवार मारयेची शेकाय आमकां फावो केले देखून आमी संतोस्ताव. ह्या मोगाळ आवयचे विणवणेन ह्या संवसारान चड वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासनाचे सुखाक आमकां पावय म्हूण आमी मागताव. हे आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनां. आमेन. लेवी शास्त्र्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सिनाय दोंगरार मोइजेसा कोडले उलोवन सर्वेस्परान म्हणलें, तुमी वर्साची 7 सातोली मेजूंक जाय. 7 पावटी 7 वर्सां अशें 7 पावटी वर्सांची 7 सातोली मेजून 49 वर्सां जातात. 7व्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमी तुतुरी वाचोवंक लायतल्यात. फारीकपणाच्या दिसा आख्या देसांत तुमी तुतुरी वाजोवंक लायतल्यात. ह्या 50व्या वर्साक तुमी पवित्र वरोस म्हणटल्यात आनी देसांत रावतात तितल्यांकूय सुटका परगोटल्याक. हे वरोस तुमकां उत्सवाचें. ह्या वर्सा तुमचे मोदलो जोण एकलो आप आपल्या पुर्जोवांच्या बाटा विटांत आनी आप आपल्या गांव गोरा परतो येतलो. हे 50वें वरोस तुमकां उत्सवाचें वरोस जातलें. ह्या वर्सा तुमी वोमचिनात ना म्हूण शेतान आपशींच किरतले तें लिवचिनात. बेंडूंक नासलोल्या दाक वालीचें फळां एकठांय करचिनात. हो उत्सव तुमकां पवित्र जावंक जाय. शेतां बाटांतलें उत्पन्न जाता तेंच तुमी कातल्यात. ह्या उत्सवाच्या वर्सा तुमचे मोदलो जोण एकलो आप आपल्या पुर्वजाच्या बाटा विटांत परततलो. तुमचे मोदें विक्रेचो वेव्हार करतात जाल्यार कोणेंच पेल्याक नुकसान करचें न्हय. तुज्या भावा कडलें विकतें घेतात जाल्यार उत्सवा उपरांतलीं वर्सां मेजून
तुवें तें घेवचें. पीक मेळोली वर्सां दवरून विक्रेची दोर तो तुका तारायतलो. जितली वर्सां चड तितली दोर वाडोवची आनी जितली वर्सां थोडी तितली दोर देंवची. कित्याक खरें म्हणल्यार तो तुका इतली पिकां विकून दिता. कोणेच आपल्या पेल्याक नुकसाण करचें न्हय, पूण तुमच्या देवाचें तुमी बें दवरचें. कित्याक हांव सोडवेस्पोळ तुमचो देव. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो सभाव जातलो. बापा म्हज्या मोगळा, बापा म्हज्या तुका चुलासता, तुजे वचलो आनीक बापूय ना, तुजे सारको दुसरो कोणूच ना. Is mock tuzo koru awat rekta Papa moja mogala tuji shukti patyona sheta Papa moja mogala Kina Mojidis tuji Indan Bapa Audagos Zata Untuk tuji tahu Uzomo korda Bapa Moshamo galak Tuji supir Patyona sheta Papa moja mogala Urun tuji Wengelipta बागियोन पावलून फिलेमोनाक बरयलोले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्या हांव पावलू म्हातारे बिरायेक पावलोलो आनी त्यावून ओदीक आतां क्रिस्ता जेजू खातीर कोयदी. तुका विनोती करता. कोयदी आसतना हांवें जोलोम दिल्ल्या म्हज्या पुता ओनेसिमा पासत हो उपकार मागता. हांव तुका तुजेशीन परतून धाडटा आनी ताचे बरोबर एके भाशेन म्हजें कालिजूय धाडटा. शिव वर्तमाना खातीर हांव कोयदी आसतना तुजे नांवी ताणें म्हजी चाकरी करूंक ताका हांगाच म्हजेशी दवरूंक म्हजी खोशी आसली. पूण तुजी मान्यताय नासतना कितें करूंक म्हाका बरें दिसलें ना. तुजो उपकार तुजें उदार खोशयेन येवचो आनी हांवें तो जमून घेवचो न्हय म्हूण म्हाका दिसलें. ओनेसिमाक घडये तुजे सोरशिल्लो थोडो वेळ ह्याच पासत पयस काडलोलो जायत की तो दुसरी तुजे बरोबर सोदाकाल आसचो. पूण आतां गुलाम कसो न्हय तर गुलामावून ओदीक व्हरतो. एके आपुरबायेचो भाव कसो. म्हाकाच ताची इतली आपुरबाय जाल्यार मनीस कसो आनी सोम्या सोवे भाव कसो तो तुका
कितलो ओदीक अपुरबायेचो जावचो ना? तर आमच्या एकामेकाच्या मोगाक तूं मोल दिताय जाल्यार म्हाका तुमगेर घेतलोय आसलोय, त्याच भाशेन ताकाय घे. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडपकार शुभ वर्धमानांक सगळी उबी रावयात. Alleluia, sorves forat suizun. Alleluia, sorves forat suizun. Alleluia, sorves forat suizun. Alleluia, sorves forat suizun. Auz to surgidam devunai lolo. Chivo uno montasumi. Uno cadato. Alleluia, sorves forat suizun. Alleluia, sorves forat suizun. Alleluia, sorves forat suizun. Alleluia, sorves forat suizun. Survispor तुमचे सवे आसूं. तुमची सवय आसूं. जुवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. तुमची काळजां उत्सांबोळ जावंक दिवं नाकात. देवाचेर विस्वास दवरात, तसोच म्हजेरूय दवरात. म्हज्या बापायच्या घरांत रावंक पुस्कोळ सुवात्यो आसात. अशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां सुवात तयार करूंक वेता म्हूण तुमकां सांगतलो आसलो. आनी वचून तुमकां सुवात तयार केल्या उपरांत हांव नव्यान येतलो आनी तुमकां म्हजेशी व्हरतलो. अशें जंय हांव आसा थंय तुमी आसतल्यात. आनी जंय हांव वेता ती वाट तुमी जाणांत. तोमासान ताका म्हणलें, सुम्या, तुकूय वेताय ते आमी नोकळो, तोड वाट कशी जाणा जातले हांव. जेजून ताका अशी जाप दिली, वाट, सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचो ना बगर म्हजे वरवीं. तुमकां म्हजी वळख आसली जाल्यार म्हज्या बापायची वळख तुमकां आसतली आसली. आतांच्यान तुमी ताका वळखतात आनी तुमी ताका देखला. जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ इश्टानो, कांय बरो विशय आयच्या सेवा धर्माचो. आंकवार मारिया सगळ्या यात्रेकारांचो बरो वसो. आंकवार मारिया सगळ्या यात्रेकारांचो बरो वसो. यात्रेकारांच्या आत्मीक यात्रेंत दिशा दाखयता. मारिया बरो वसो देखून एक दिशा दाखयता, वाट दाखयता. आमी जाणो इश्टानो, दिशा वाट दाखोवपी. बगरून आमी जेन्ना गाडी चलयतात, आमी जेन्ना वाट ती नोकळो आमी उजार कोत्तात. कितें उजार कोत्तात? आमी जेन्ना गाडी चलयतात आनी वाट वचपाची आमी नोकळो, तेन्ना कितें आमी उजार कोत्तात? कितें? GPS उजार कोत्तात. ही वाट आमकां दाखयता. गोंयांतान जी गाडयेन चलोवन आयिल्ली आसात, ही GPS वाट दाखयता. खंयच्यान रायट घेवपाचें, लेफ्ट घेवपाचें, स्ट्रेट वचपाचें, ही वाट आमकां दाखयता. आनी हीच वाट दाखोवन आमकां सांगता खंयच्यान गेल्यार तूं पावतलो, खंयच्यान वचना जावंक आमकां आदार दिता. म्हणजे अमके वाटेन गेल्यार तूं पावतलो, अमकेच वाटेन गेल्यार तूं पावचो ना. अशी दिशा ही वाट आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. आनी जायते फावटी ही आमी वाट चलता देखून शाणी मनशां कशी आमी हे वाटेंतल्यान चलता आनी जंय आमी वचूंक जाय थंय आमी पावता. पूण केन्नाय शाणी आसात ती आमी पिश्याळ जाता. शाणेपण विसरून पिश्याळ मनशां जावन
आमी GPS दाखयता ती वाट, दिशा दाखयता ती वाट न्हय, पूण आमकां जाय ती वाट आमी चलताव आनी आमचे रेंटेंक वाचयताव आनी यात्रेकारां कशी आमी जी वाट चलूंक जाय ही आमी विसरताव. एके वाटेन शाणी मनशां कशी ही वाट धरून आमी चलताव जाल्यार दुसरी मनशां पिशाड कशी ही वाट सोडून आपलीच वाट चलतात. हाकाच लागून माथेवाचे शिव वर्तमानांत 25व्या वेसुरांत 1 ते 13 ओळेंत जेजू आमकां ते 10 ओस्तोऱ्यांची गजाल कोत्ता. 5 शाण्यो आनी 5 शाण्यो आनी 5 पिशाड. आनी शेवटाक आमी जाणाव ह्यो ओस्तोऱ्यो जेन्ना सोमयोचो वेळ जालो देखून न्हिदल्यो, 5 जाणांचें तेल काबार जालें, परतून ती तेल हाडून गेली, परतून येता म्हणसर सोमी येवन ह्या 5 जाणांक घेवन गेलो आनी जेजू म्हणोंक लागलो, सोमी म्हणोंक लागलो, ह्या पवित्र पुस्तकांत मेळटा, हांव तुमकां वळखना, हांव तुमकां वळखना. ज्यो 5 ओस्तोऱ्यो ज्यो तेल ताणें हाडूंक ना उणें आसलेले हाडूंक गेल्ली उपरांत तांकां देर बंद जातूच सोमी म्हणटा, तुमी कोण? हांव तुमकां वळखना. असले वेळार इश्टानो म्हाका एक घडणेचो उगडास येता. हांव हालींच यादनीक जालोलो तेन्ना सुमार 3-4 वर्सांचो यादनीक आसलोलो. सुमार 20 वर्सां फाटीं हांव वेस्ट बेंगॉलाच्या एका फिरगोजेंत काम कोत्तालो आनी थंय गरीब आमची इगोर्ज म्हणटच थंय पादिगारांव, पातकुरांव, पेदो हांव, सांगिस्तांव हांव, कुजनेरांव सगळोच हांवूच एकलोच त्या इगोर्जेंत आमी वावर कोत्ताले. असले वेळार सांजचे वेळार खंय इश्टानो कोणें म्हज्या देरार मारलें आनी तेन्नाच हांव न्हावूंक वचूंक कोत्तालो. सुमार 7:30-8 वरांचो वेळ तो. म्हज्या दारार मारतोच दार उगडल्यार एक दादलो आसलो आनी दादलो म्हणूंक लागलो, फादर आमच्या इगोर्जेचे सायडीन जे TB हॉस्पिटल आसा तातूंत एक आमची ओस्तोरी आमच्या फिरगोजेची दुयेंत आसा आनी दोतोरान सांगला ती 24 वरां मदें काबार जातली. आनी हाकाच लागून तेच्या घरच्यांनी निर्णय घेतला तिका घरा व्हरूंक, तिका घरा व्हरूंक. कित्याक दोतोरान सांगला तिका घरांत तुमच्या सगल्यांच्या सांगाताक हो संवसार सोडून वेता जाल्यार अदीक बरें. म्हणटच ताणें निर्णय घेवन तिका घरा वचूंक ताणें निर्णय घेतलो. पूण त्या आदीं ताणें म्हाका आपयलो तिचेर मागणें करूंक. हांव गेलो, आशिर्वाद दिलो, मागणें केलें, कुमयनांव दिलो आनी तिका मागणें केले उपरांत परतून येताना ही ओस्तोरी म्हाका म्हणोंक लागली, फादर हांव मोरची ना, फादर हांव मोरची ना, हांव चलोन तुज्या इगोर्जेंत येवन जेजूक घेतली. हांव चिंतूंक पडलो. दोतोरान कितलीं वरां दिल्यांत? 24 वरां दिल्यान दोतोरान. आनी ओस्तोरी सांगता हांव मोरची ना. तिका तिच्या घरकारान दुसऱ्यान एका बेडशीटाक गुटलायली. तिच्या घरकारा लागीं सायकल रिक्षा आसलेली देखून उबारून तिका सायकल रिक्षान घातली, तिका घरा व्हेली. दुसऱ्या सकाळी इश्टानो मीस सोमतोच ह्या ओस्तोरेचो म्हाका उगडास आयलो. हांव कुमयनांव घेवन तिच्या घरांत गेलो. सुमार 500 किलोमिटराची वाट आसली ती. तिच्या घरांत गेलो, तिका हांवें पळयलो, मागणें केलें, कुमयनांव दिलो आनी परतून येतना ही ओस्तोरी म्हाका हेंच म्हणोंक लागली, फादर हांव मोरची ना, हांव तुज्या इगोर्जेंत येवन जेजूक शेवतली. आतां दीस सुरू जालो. हांव रावतां. कित्याक रावतां? कित्याक रावतां? खोबरेक रावतां. कित्याक हांवें म्हणलां हांव पादिगार, हांव पातकूर, हांव पेदो, हांव सांकिस्तांव, हांव जेवण रांदपाचो कुजनेर सगळो हांवूच म्हणटोच हांव रावतां खोबरेक. फादर ही ओस्तोरी सोंपली पूण खबर येवंक ना. दुसऱ्या सकाळी मीस जातूच परत तो गेलो. कुमयनांव दिलो.
मागणें केलें. येताना येवस्तरी तेंच म्हणूंक लागली, फादर हांव मोरची ना, हांव चलून इगोर्जेन येवन तुज्या जेजूक शेवतली. दुसऱ्याय दिसाक रावलो, तिसरेय दिसाक रावलो, चवथेय दिसाक रावलो, पांचवे दिसाक, सव्वे दिसाक, सातवेय दिसाक रावलो खोबरेक. पूण प्रत्येक दिसाक मी सोमतोच हांव तिच्या घरा वचून तिका कुमयण्या दिवन मागणें कोत्तालो. एक सातोडें जालें, ही खबर काबार जाली कशी. आनी ही वस्तरी थंयसरूच खाला मांदूर घालून बेडशीट घालून थंय आसलेली, थंयसरूच आसली. हांवूय विसरलो. इश्टानो, सुमार 3 म्हयन्यांनी हांव मीस भेटयतना, सुमार 3 म्हयन्यांनी हांव मीस भेटयतना ती वस्तरेक हांवें पळयली. म्हज्या दोळ्या मुखार मदल्या देरांतल्यान भितर सोदता. मीस चलता, मीस चलता. हांव बेंगोली भाशेन मीस भेटयता. ही वस्तरी मदल्या देरांतल्यान भितर सोदता. तिका पळोवन हांव घुस्पलो. म्हज्या आंगाची लोव उबी जाली. दोतोरान 24 वरां दिल्ली. ही वस्तरी म्हाका म्हणूंक लागली, फादर हांव मोरची ना, इगोर्जेन येवन तुज्या जेजूक शेवतली. आनी सुमार 3 म्हयन्या उपरांत इगोर्जेन येवन जेजूक ताणें शेवलो. म्हज्या इश्टानो, कशें काय, कशें घडलें काय. हांव एक यादनीक जावन हांवूच बावार्थान हाल्लो. पूण इश्टानो, ह्या वस्तरेचो बावार्थ 24 वरां तिका दिल्ली. काय बरें तिचें नांव दोलोरोजा साईबी मायचें. दोतोरान 24 वरां दिल्ली खरी. पूण हे वेळार 3 म्हयन्या उपरांत ती इगोर्जेच्या मदल्या देरांतल्यान मुखार येवन जेजूक शेवता. म्हज्या इश्टानो, दिशा, आमच्या जिविताची दिशा कितें काय, आमी कित्याक घेवन आमचें जिवीत जियेता काय, ही वस्तरी जेजूचेर बाबार धरून मरणाच्या वेळार पुर्यान निमण्यो घडयो तांकां दिल्ल्यो दोतोरांनी. पूण ती जाणा आसली, दोतोराचो दोतोर तिचे थंय आसा देखून ती साल्वार जातली. आनी ह्याच भावार्थान 3 म्हयन्या उपरांत इश्टानो ही वस्तरी इगोर्जेन येवन जेजूक शेवता. फुडें आमी गेल्यार इश्टानो, मातयेवाचे शिव वर्तमानांत 7व्या वेसुरांत 13व्या आनी 14वी वडींत आमकां मेळटा. ओशीर दारवोंटो आनी रुंद दारवोटो आमी नियाळ कोत्ता. दिशा यात्रकार म्हणटोच हो रस्तो आमी पिशाण मनशां ओ शाणी मनशां कशीं आमची जिवीत जियेताय काय. ही दोलोरोजा पिशाण न्हय पूण शाणी मनशां कशीं आपलें जिवीत जियेली जाल्यार जेजू मातयेवाच्या शिव वर्तमानांत 7व्या वेसुरांत ओशीर दारवोंट्यांतल्यान रुंद दारवोंट्याची शिकवण दितना इश्टानो आमकां सगल्यांक शीड खायता. तूं खंयच्या रस्त्याचेर चलता. ओशीर दारवोंट्यांतल्यान ओ रुंद दारवोंट्यांतल्यान. जरी तो तूं रुंद दारवोंट्यांतल्यान चलता जाल्यार मारोग सोंपो. जायती तातूंतल्यान वेता. पूण खंय वेता, जिविताचे घोट्टोनांक पावता. आनी हाका लागून जेजू म्हणटा, शाणी जायात. शाणी जावन ओशीर दारवोंट्यांतल्यान कठीण रस्तो तो सायबी मायचो आदार घेयात आनी जिवीत दितलो रस्तो तुमी चलात म्हणून जेजू आमकां उलो मागता. इश्टानो, आमी वालांकांनी तुमी आयल्यांत. कशी आयल्यांत? कशी आयल्यांत? कोण ट्रेनीन आयल्यांत, कोण गाडी चलोवन आयल्यांत, कोण प्लेनान आयल्यांत. इश्टानो, वालांकांनी जायतीं जाणां UK गेल्लीं आसात. वालांकांनी UK चलोवन वचूंक जाता? कोण सांगता जायना म्हणून? वालांकांनी गोंयांत वालांकांनी गोंयांत UK चलोवन वचूंक जाता? कोण सांगता जायना म्हणून? जाता. वालांकांनी गोंयांत चलोवन येवंक जाता. पूण कितले कोश्ट पडटले, कितले दीस लागतले,
कितले थोकोस घेवंक पडटलो आमकां, कितले त्याग करूंक पडटले आमकां, कितल्या कोश्टांतल्यान हे चलोवन येवंक पडटले आमकां. मोगाच्या इश्टानो, हे चलोवन येवप म्हणल्यार ही संवसाराची वाट. आनी संवसाराचे वाटेन जेन्ना आमी चलता आमकां जायते दूख, जायते कोश्ट, जायते आमकां सोंसचे पडटा. पूण जेन्ना जेजून दाखयलेली वाट, जेन्ना आमी बसीन येता, ट्रेनीन येता, प्लेनान येता, ही जेजून दाखयलेली वाट आमी चलता, कितल्या सोंपेपणान आमी फुडें पावता, आमी सगळीं जाणां दिसता न्हू. आनी हाकाच लागून आयज शाणी जावंक आमकां सगल्यांक उलो जावन आसा. त्याच माथेवाच्या शिव वर्तमानां दिसता न्हू. 25व्या विसवरांत 30वे वळेन आनी फुडें आमकां मेळटा. शेडयांची गजाल आनी बोकड्यांची गजाल. शेडयांक उजव्या हातान दोत्ता जाल्यार बोकड्यांक दाव्या हातान दोत्ता. आनी जेजू म्हणटा, हांव भुकेल्लो, हांव ताणेल्लो, हांव वाटसुरो आसलो, हांव विंगडो आसलो, हांव पिडेंत आसलो, हांव बोणकोणींत आसलो, तूं म्हाका पावलोलो काय? तुवें म्हाका आदार दिल्लो काय? तुवें म्हाका सांगात दिल्लो काय? जरी तर तूं म्हाका पावलोलो, साबाश, साबास मनशा. संवसार रोजचे आदी तयार केल्ल्या सर्गींच्या राज्यांत प्रवेश कर. पूण जरी तर तुवें म्हाका सांगात दिवंक ना, म्हाका आदार दिवंक ना, हांव भुकेल्लो ताणेल्लो आसलो तेन्ना तुवें म्हाका आदार दिवंक ना जाल्यार उज्यांत वच म्हूण जेजू आमकां सगल्यांक फॉर्मायता तें उगडास तर. आयज नोवेनाचो निमणो दीस आमी मनयता. ह्या नोवेना वरवीं आमी खंय वचूंक सोदता काय? उज्यांत वो त्या सर्गींच्या राज्यांत. आनी हांव जाल्यार तुमचे लागीं मागतलो आसलो, जी सर्गींच्या राज्यांत वचूंक सोदतात तीं, जी सर्गींच्या राज्यांत वचूंक सोदतात तीं, तुमी हांगातान वेताना पयले सुवातेर तुमच्या भावा भयणा सवें संबंद जोडून हाडात. हांव जायते फावटी म्हणटा, आमी वाडल्या देखून शाणी काय, वो आमी सुपुल्ली आसतना शाणी आसलेली? कितें तुमकां दिसता? हांवें म्हणलां, आमी आतां वाडल्या देखून आमी शाणी जाल्या काय, वो आमी सुपुल्ली आसतना शाणी आसलेली? कितें तुमकां दिसता? हालो, काल म्हाका फोन आयिल्लो, हांव मायक धोडायता गोंयान, म्हणटा हेनरी हेनरी म्हणटा, ताका सांगलेलें हांवें हेनरी म्हणटलो म्हणून आयज मायकार, तो घडये आयकता आसतलो. इश्ट न्हू, केन्ना आमी शाणी सुपुल्ली आसतना आसलेली, वो आतां आमी वाडल्या देखून शाणी काय? आ सुपुल्ली आसतना म्हाका जाल्यार दिसता, कित्याक सुपुल्ली आसतना काय बरी इश्टानो आमच्या भावणां सवें मोगान शांतीन एकवटान आमचें जिवीत जियेतालीं. जिरूल झगडीं झुजां जातालीं, आमी झगडटालीं, आमी एकामेकाक फोडटालीं, पूण परतून आमी एकठांय येतालीं. आमी आमच्या आवयक वचून सांगतालीं, मामा डाडा म्हाका हें केलां, म्हाका भावान तें केलां, आनी भावाचेर आवयन एक तें करून लायले उपरांत आमी खुशाल जातालीं आनी आमी परतून एकठांय जातालीं. वय ना? आतां असले टावट्यो जाल्यार आमच्यान परतून येवंक जाता? हालो, जाता? असलें कितेंय आमच्या भावा भयणा सवें कितेंय घडल्यार आमच्यान परतून येवंक जाता? कितलें अवघड लागता आमी जाणा. आनी हाकाच लागून हांव तुमचे लागीं वीज सादतालो, आमी शाणी काय म्हूण आतां ना इश्टानो. आमी पिश्याळ मनशां, उज्यांत वचपाची मनशां, पूण जेजू आमकां सर्गींच्या आवय वालांकनी सायबी माय वरवीं सर्गींचें दायज दिवंक सोदता जाल्यार हे नोवेन जातूच आमी घरा वयतूच पयले सुवातेर तुमच्या भावा भयणा सवें संबंद जोडात. तुमच्या आवयांक भावाशी, भयणाशी, माशनाशी, आजिलांत घातलेली आसात घेवन येयात. आयकलां? तुमच्या आवयांक, बापायांक, जाणट्यांक भावाशी, भयणाशी हांगेर तांगेर दवरलेली आसात घेवन येयात. तांकां आजिलांत घातलेली आसात तांकां घेवन येयात. कितल्या जाणांनी आमी आलतूर फालतूर दुसऱ्यांचेर कोर्ट केस घातलेल्यो आसात. काबार करात. उज्यांत वेचे आदी काबार करात. एकामेका सोबे संबंद जोडून हाडात.
वालांकीन सायबी मायच्या पांयाशी आमी आयलोली आसा जाल्यार हे सगळे वायट सोडून दियात. हांव म्हणटालो काल, कितें आमी घेवन वेतेली, कितें आमी घेवन वेतेली आनी काशांव खंय आमी पुरतेली सायबा. मोगाळिश्टानो, तुमच्या आवय बापाय सोवे, तुमच्या भावा भयणा सोवे, तुमच्या शेजाऱ्या सोवे, तुमच्या इश्ट मित्रां सोवे, तुमच्या समुदाय वांगडे सोवे, म्हजो किरीत उलो तुमकां. जेजू माथ्यूवाच्या शिव वर्तमानांत आमकां म्हणटा, म्हज्या बापायचो आशिर्वाद घेतलेल्यानो येयात आनी संवसार रोजचे आदी तुमकां तयार केलें रायज तुमचें दायज म्हूण घेयात. हें दायज घेवंक आमी तयार आसा काय? कांय वर्सां फाटीं एक ओस्तोरी म्हाका म्हणटाली, तिची हांवें खबर घेतलोच. हांवें म्हणलें, माय कशी आसा? बरी आसा म्हणूंक लागली. बाबा वखदां बी घेतली तुवें? ना बाबा, वखदां काबार जाली. हांवें म्हणलें, कित्याक हाडूंक ना? ही ओस्तोरी म्हाका म्हणूंक लागली, फादर हे पावटी ते पारेकाराचे 2000 रुपयानूय आजून येवंक ना. येतोच ते 2000 रुपयाचे हांव वखदां घेतली. हांवें म्हणलें, पारेकाराचे 2000? तुजी भुरगीं नात? आसात रे बाबा, ती परदेसांत आसात. केन्नाय केन्नाय येतात तीं आनी आयले उपरांत तांचो बंगलो आसा, बंगल्यांत रावतात तीं आनी वेतात तीं. केन्नाय केन्नाय येतात आनी म्हाका भेट दिल्यार गेले फावटी आयलेलीं तीं 500 रुपया दिवन गेल्लीं फादर, आनी कांयच ना रे फादर. मोगाळिश्टानो, असली दिशा आमच्या जाणट्यांची, आमच्या भावा भयणांची, आमच्या इश्ट मित्रांची जाल्ली आसा जाल्यार तूं स्वर्गार वचूंक सोदता? तुका असली दिशा करून, असलें जिवीत जिवन, असली दुसऱ्यांची परिस्थिती करून तूं स्वर्गींच्या राज्यांत पावतलो? ही यात्रा जी आमी चलता उज्यांत तूं वचूंक सोदता? आमी सगळीं उबी रावया. आमचो भावार्थ उच्चारून सायबा ह्याच भावार्थान आमकां तीर मजबूत कर म्हणून मागुया. सतमंता देवा, सूर पदवीदार बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्मे वरवीं गोरबी सांबाळलो, आंकवार मरेताय जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें खूस नसलें, ताका क्रुसार जुळलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसेसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सूर पदवीदार देव बाबाच्या उजव्याक बसला, तुवें तांची वेन मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवन पोवन सासणाचें जिवीत. आमेन. होच आमचो भावार्थ. ह्याच भावार्थान कांय मागणी बापाच्या हातान घालुया आनी आमकां सगल्यांक जाणवायेन बोर म्हणून मागुया. लिओ 14 आमच्या पाप सायबान सगळ्या बिस्मांनी, याज्ञिकांनी आनी मोटवाश्यांनी आपली संवसारी यात्रा चलतना आपली नदर सोर्गीचे वाटेर दवरूंक आनी आपले पोरजेक हीच वाट चलोवंक आदार दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयीन आयकून घे. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी देश कारबार चलयतना आपस्वार्थीपण सोडून आपल्या देशा आनी समाजा खातीर ते वावरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयीन आयकून घे. संवसारी आशा आमकां सोर्गीचें सूख दिवंक शकना. हें आमी जाणा जावन
ह्या संवसारान जियेताना पातोक पयस करून एकामेकाची सेवा करून आनी देवाच्या संबंधान जिवंक आमकां बापा लागीं कृपा मागुया. जेजू म्हणटा, वाट, सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बगोर म्हजे वरवीं. तर जेजूचे वाटेन आमी चलून स्वताक गोवाय दिवंक आनी आमचें जिवीत जेजूक मानता तसलें करूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां तुवें आयकून घे. आमी सगळीं यात्रिकारां कशीं हांगा वालांकण सायबीण मायेच्या पांय सरशीं आयल्यात. सायबीण मायन आमकां सदांच आपलो आदार आनी आलाशिरो फावो केला आनी हेच खातीर आमी तिका दिनवासुया आनी तिचे भाशेन सर्गीचे वस्तूंचेर आमची नदर धरून आमकां बापा लागीं कृपा मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां तुवें आयकून घे. हे आमी मागता आमचे सुमिया जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. दानात एवढ्यार गीत गावयात. नंबर C19, जिणे वाटे चिणे गिना. Costa Pate, it's Angele, Gine Wate, Atambaba, Ito Tuka, Unya Ali, Soria Wangda, Yami, Sobot Vigao, Tetuman, Yamur Mata, Agonia Chama. Sarapkan, Commission to get royal bonnet. Yetiami so pita, and to man on Yammer Master. Malagonia Chama Sarapkan, to get royal bonnet. Moja baba boinanu, mojani तुमचे बलिदान, मोज्यानी तुमचे क्रिस्ती जिवीत सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सुरविसपूर मानून घेवं. मोगाळ बापा, बाग्यून आंकवार मारयेक देवाच्या मातयेचो उगडास करून आमची मागणी आनी देणी तुजे मुखार आमी घालता. तांचे तुजी दयाल दिश्टी घाल आनी आमच्या सुर्गींच्या आवयच्या मुजतीन आमचे दिसा दिसाचे जिवितांत आमी तुका मानवशी कर. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पूर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासणांच्या देवा, सोर्वकाणी आनी सोरते आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्याच फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारये थंय जोल्म घेतलो. खुर्साचें मरण सोसून सासणांच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणांचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सोर दळबारां सांगाती तुजे मोहिमेची किर्तन आमी निरंतरी गायतां.
नेमान सगळे चलतात सगळे रचना बसोन कोतात व्हडल्यान गायतात आपले जिनवास मिळोन करी सोदतात उलास उत्सर्गी दोनया तुका जय जय Solves por tu Suavit volan, subit volan Sângărițana, patuișeta Dongol corpan, fator zomin Taunas lolo, sagor zomin Aki pitum, soglos rosa Bolla tema, uja ui boa Utsoi nidonia Tuka zoi zoi बापा खरोच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशयेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आनी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिलो वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवी आनी सासणी कोराचें हें रगत पातकांचे बोक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bavartaco gut porgotuja. Gesù melo, Gesù ci vonzala, Gesù noviane toja. Gesù melo, Gesù ci vonzala, Gesù noviane toja. Bapa जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल सुखास समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आली हांव चोदावी आमच्या बागेवन बापा ती सगळ्या राज्या आमच्या गोवणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुनर्जीवनपणाचो बरवोसो धरून मेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर तांकांचे इश्ट गतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पडसरीत मुखामोळ पडूंक फावो कर आमा समेस्तांची सायबा ह्या सायबी मांयच्या पांयांशी आयलोल्यांची काकलूत कर म्हूण आमी मागता आंखवार मारिये देवा मायेची सांगातीन तिचो पोती बाय घेवन सुसे बाय घेवन दौरम दिता आनी सोर्वकाळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर ससनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाताक तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्रात्म्याचे एकपणान सोरपदवेदार बाप्पा सोरवंदन आनी वैव तुका ससनांच्या ससनांक आमेन आमच्या बापाचे मागणे आमी म्हणटाना इश्टानो हे वेळार म्हजो किरीत उलो तुमकां मागुया सायबा आमकां शाणी मनशां करपी शाळ न्हय आमच्या बाबा भयणा सवे मोगान
आमच्या आवयक बापायक आपणावून आमच्या गोरच्या सवे एकवटान पिशाड जावन आमी ज्यो कोट केसो हाचेर ताचेर घातलेल्यो आसात सायबा हे सगल्यांकली आमकां निवार आनी आमकां सगल्यांक शाणी मनशां कर म्हूण ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या पवित्र रास आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो शानोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती वांटुया. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलीत कर. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलीत कर. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. मोरनाच्या वेळार पुर्यान आपल्या बापायक उलो मारलो बापा गोडटा जाल्यार हें पात्र म्हजे वेले पयस कर पूण म्हजी खुशी न्हय देवाची खुशी करूंक हो जेजू वावुरलो. आयज तुज्या काळजान येता तुज्याय जिवितांतल्यान देवाची खुशी करूंक तुका आदार घेवन येता. ह्या शिडीच्या जेवणाका पयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवताना गीत गावयात. नंबर D27 म्हज्या देवा तूं सूर बरो. उपकार करून कमी हांव जीबेर घेवचो म्हूण मागता. स्ट्रिक्टली ऑन टांग. Tusur boro, rosnar mozo doni koro, soglia casa, nismok tuzo, ave solat skorum favo, soglia casa, nismok tuzo, ave solat skorum favo, deva tuja. Mogat latão, colis moche, ugaditão, deva tuja. Mogat latão, colis moche, ugaditão, kitlo mozo, mogu kilo, makarot zoi, matapos zoi, ekik mozo. Obrasos lui, e conat lo matarat lo. Ek mozo, obrasos lui, e conat lo matarat.
उपकाराक लोक देवा तुझ्या मोगाक लागता काळीज मोचे तुका दिता देवा तुझ्या मोगाक लागता काळीज मोचे तुका दिता तुझ्या रोगतान तुझ्या मासान म्हाका पोसताय व्हडा मोगान मोचे खातीर तुझा मेलो स्वर्गांत आयजी म्हाका दिलो मोचे खातीर तुझा मेलो स्वर्गांत आयजी म्हाका दिलो देवा तुझ्या मोगाक लागता काळीज मोचे तुका दिता देवा तुझ्या मोगाक लागता काळीज मोचे तुका दिता. दुसरें गायन घेवयात नंबर D40 स्वर्गीय उंडो जेजून दिल्लो. W16 मोजो आत्मो सर्वेस्पराक वागंटाक. Mozo आत्मो सर्वेस्पराक वागंटाक मोशा तारका देवा सोवे मुरगोटाक. Mozo आत्मो सर्वेस्पराक वागंटाक मोशा तारका देवा सोवे मुरगोटाक. आनेला दिसा कोणीचे दिसताली सगळ्यो बेंगा म्हाका तारी म्हणटल्यो Turbolistan म्हाका केली आशा पात कोणीची सोदा उचिताचें नांव आगली भक्ती कोतल्या कायांचो देव पिळगे पिळगेक कावयो काया दाखयता आपलो पोलिसाक बारू सोडवेस्पोर आजर मोरान गोदूल कोल्याक धांवडायता उद्मेदारान सोदरा वयले शेवटीता
महिमा बापाक आनी तुका आनी आपल्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ महिमा बापाक आनी तुका आनी आपल्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ प्रार्थुया. मोगाळ बापा, भाग्यो नांकवार मारये देवाचे मातयेचो उगड आसाक आमी तुका भेटयतल्या त्या संस्कारान तुवें आमकां ओतमीक पोसण दिल्याय. ह्या पोसणाचे घोटायेन आमच्या माये वरवीं तुजी खुशी पाडूंक स्वर्गार तुज्या सासणाची सोडवण भोगूंक आमी तयार जावं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजू नांवी. आमेन. कोडीत करूंक लायला इश्टानो. आयज मी सोमतोच फ्लॅग 3 पावटी वयर सकयल काडटलो. तो फ्लॅग आमचो गोंयकाराचो म्हणटच आयज आमी मागता तुमी सगळीं थंय हाजीर जावं आनी कोंकणी भाशेन आमी थंय गीत गायतल्या. मारी केदें व्हडलें तुजें नांव सगल्या व्हडल्यान गांवचें म्हूण आमी तुमचे लागीं मागता. इश्टानो, सांगूंक लायलां की कोणूय फुल्लां पाकळी दिवंक सोदता हे आमच्या खर्च जो जाल्लो आसा ताका लागून आमचो भाव लुईस कोयरांत आसतलो. ताच्या हातान तुमी तुमची देणगी दिवची म्हूण आमची कालती मागणी. इश्टानो, वलंकनी वेज फाल्यां 3 वरांचेर भायर सुट्टली ही बस. थोडींशीं सिटां उरल्यांत, चड उरूंक ना, चडूय उरल्यांत. कोणूय वचूंक सोदता जाल्यार फाल्यां 3 वरांचेर बसींतल्यान ताचो फोन नंबर म्हजे लागीं आसा. मातशें तुमी ताचो फायदो काडचो. इश्टानो, आमचो एक भाव ताका एमर्जन्सी गोंयां वचूंक जाय. घरांत कुटुंबांत कोण मेल्लो आसा, एमर्जन्सी घरा वचूंक जाय म्हणटच आयज जरी तर कोणूय आपली गाडी 4 व्हिलर घेवन गोंयां वेता जाल्यार एक सीट आसल्यार मातशें म्हाका कळोवचें. कित्याक एक आमचो भाव ताच्या घरांत मरण जाल्लें आसा. ताका कशेय भाशेन गोंयां पावूंक जाय म्हणटच तुमी कोणूय वचूंक सोदता जाल्यार एक सीट खाली आसा जाल्यार म्हाका मेवची. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. स्वामी जेजू बरें करीत सगल्यांची पिडा शिडा काडीत गेलोय. पिडेवंताचो परामोस करून तांचेर हात विस्तारून आनी आपल्या नांवान तांचेर आशिर्वाद घालून आपल्या शिसांक ताणें आज्ञा दिली. ह्या सुब्रमणांत बाबा भयणीचो पिडेवंतांक देवाची आदार दिवंक सगल्या कुडी आत्म्यांची दुखी सोसूंक आमकां ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आशिर्वाद घेवन तुमच्यो तकल्यो बागुयात. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सवे आसूं आनी तुमकां सांबाळूंक, तुमकां वाट दाखोवन तुमचे मुखार आसूंक, तुमची राखण करून तुमचे फाटल्यान चलून तुमचे तो नदर धरून तुमकां सांबाळूंक आनी तुमचेर आशिर्वाद घालून आनी हांगा हाजीर आसलेल्या सोमेस्तांचेर सोर पदवेदार देव बापाचो, पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या वावर दोंद्याचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. देवान जी वाट दाखयलेली आसा स्वर्गींच्या राजाची वाट चलूंक तुमकां धाडटा. देवाचे उडोवकार. भलायकेचे सायबिणीक नोवेन वेलेंकनी. हे बो पवित आंकवारी वो पवित त्रित्वेन तुका सुरवेक जेजूची आवय जावन
साव विचून काढली तुका तुका देवपूत मनीस जालो ते घडये आनी उपरांत ताका 9 म्हयने तुज्या कुसव्यान सांबाळलो तेन्ना भोगलो तो संतोष हांव आतां नियाळटा म्हज्या मागण्याच्या खतखत्यान हांव खरेंच ही कुशालकाय आनी हो संतोष सोडोवंक आनी वाडोवंक सोदता हे दुखवलेल्यांचे माये तुवें हे कुशालकायेचो उगडास काडटल्या एक केरी शेकाय बसायला तोर ती शेकाय म्हाका ह्या म्हज्या गोरसांनी कोर तुज्या पुतान सांगला मागात आनी तुमकां मेळटले तोर हाचेर खरो विश्वास ठेवून म्हाका तुजो कांदी म्हूण हांव तुजे कडेन विनंती करता देवाची खुशी जाल्यार हांव ह्या नोवेनान मागता ते उपकार म्हाका मेळोशे कोर ना तोर म्हाका गरज ती कृपा मागून घे हांगा तुज्यो गरजो उक्त्यो करच्यो ह्या नोवेना वरवीं हांव तुजे मजती आसलोलो म्हजो खोल विश्वास दाखोवंक सोदता तोर तेच कुशालकाय जी कुशालकाय तुका देवाचो पूत तुज्या कुसव्यान आसतना भोगली म्हजे मागणे आयकून घे नमान मोरये कृपेन बोलोले सर्वेस पोचे तायसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो अपूच येसू बागेती मरी देवाची माई आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन बोलोले सर्वेस पोचे तायसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो अपूच येसू बागेती मरी देवाची माई आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन बोलोले सर्वेस पोचे तायसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो अपूच येसू बागेती मरी देवाची माई आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन बोलोले सर्वेस पोचे तायसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो अपूच येसू बागेती मरी देवाची माई आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन बोलोले सर्वेस पोचे तायसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो अपूच येसू बागेती मरी देवाची माई आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन बोलोले सर्वेस पोचे तायसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो अपूच येसू बागेती मरी देवाची माई आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन बोलोले सर्वेस पोचे तायसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो अपूच येसू बागेती मरी देवाची माई आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन बोलोले सर्वेस पोचे तायसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो अपूच येसू बागेती मरी देवाची माई आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन बोलोले सर्वेस पोचे तायसा उस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो अपूच येसू बागेती मरी देवाची माई आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन हे देवाचे माये हे मोचे नोमान तुका गाब्रिएल बोडव्यान केल्ल्या नोमाना सांगाती मानून घे नोमान कृपेन बोलोले हे मोचे नोमान तुझ्या वैभवाच्या मुकुटार धाकटी मोतिया जावन हांव अंतरेकता हे सोस्तल्यांचे उजवणदारे देवाचो पूत
मनीस जालो तेन्ना तुका संतोष भोगलो त्या संतोषान हांव मागता तो उपकार म्हाका मेळून घे ह्या पासत हांव सगल्यो म्हज्यो तुझ्या आनंदा खातीर केल्ल्यो बऱ्यो कन्यो तुका भेटयता हांव तुजे कडेन खतखत्यान मागता तुझ्या खतखत्यान तुझे काळी जेजूच्या मोगान लासताले म्हजी कालती मागणी ऐकून घे आणि मोचे मागलोले उपकार म्हाका मेळ्ळोय आमेन. नोवेनाचो नवो दीस भलायकेचे वेलांकन सायबिणी आमी तुझी महिमा परगट्टा आणि आख्खे रोजने बरोबर तुझे महिमेचे गीत आमी गायता सगळी देवाची रोजना आमचे भलायकेचे सायबिणी